कर्नाटकाचे सीएमान ऑलरेडी बजेटान प्रोविजन करून दवरला मागीचे डायवर्ट करपाक पयशे बी सगळे तुमचे कितें पयले सुवातेर सांगपाचें म्हटल्यार कर्नाटकाचे जे बीजेपी जावं जा काँग्रेस जावं आनी खंयची तेंची पार्टी जावं ते सगळे एकठांय जावन लढत दिता हें आदी पासून तेंच्यांनी जाल्लें आसा. आयज पळोवंक गेलें जाल्यार आमी सगळी फकाणात केल्ली आहा म्हादईची. सरकार पयलीं संवेदनशील ना, सरकार फक्त सांगता आवय आवय म्हणून, पण खरें म्हटल्यार जर ते संवेदनशील आसले आनी सिरियसली आसले गव्हर्मेंट जाल्यार म्हादई आमकां खुबश्या प्रमाणान वाचोवंक शकतले आसले. हेच्या पयलीं राजनबाब केरकर भाई केरकर जे म्हणटा तेंच्यांनी हो लढो सुरवात केल्लो. निर्मला ताई तेका सपोर्ट करताली आनी मागीर तशेंच करता करता क्लाउड आल्वारीस हे कोर्टान गेले रिगार्डिंग दॅट टायगर रिजर्व करपा खातीर. आमी आमची मोटरसायकल घेवन सगळ्या कडेन पंचायतीन भोंवले आनी सांगले लोकांक. लोकूच तितले सिरियस जायना. लोकांक दिसता आमी जर भायर सरले जाल्यार आमकां नोकऱ्यो मेळच्यो ना, आमी जर भायर सरले आमची कामां जावची ना. आपलो स्वार्थ पळोवपा खातीर लोक रावल्ले आसा. हे दुख्खाची गजाल जावन आसा. कारण खास करून हांव वाळपयचे लोकांनी सांगता बाबा आनी भाभी शिवाय ते काम करून पळयना. ही जी गोश्टी आसा त्यो खरोखरच एक म्हारग जावन आसा. आनी आयज तुमकां सांगपाची गोश्ट म्हटल्यार आयज खरें म्हटल्यार आमी उदका खातीर आयज जो सॉल्टाचो आमी फाल्यां दांडी मार्च करपाचें दाखोवपाचें आहा सगळ्यांक. कित्याक खातीर सॉल्टा खातीर केल्लें? आयज उदका खातीर आमी कित्याक करिना? आमी उदका खातीर भायर कित्याक सरना? आयज उदक हें जीवन दाळणी जावन आसा. म्हादई आमची लायफलायन जावन आसा. ती आमकां वाचोवपा खातीर आमी सगळ्यांनी एकठांय जावंक जाय. जावं काँग्रेस जावं बीजेपी कोणीय जावं ते सगळ्यांनी एकठांय येवन एक प्लॅटफॉर्म तयार असो उबो करूंक जाय आसलो गोंयकारांचो हक्क जावन आसा. कारण तो नॅचरल सोर्सीस जावन आसा. रिसोर्सीस जेन्ना नॅचरल आसा ते ऑटोमॅटीक आमकां सगळें उदक येता आनी ते उदकाची कोणेंय विलेवाट करूंक जायना किंवा ती व्हरोंक जायना, बायपास करूंक जायना. हाचो विचार खरें म्हटल्यार कर्नाटकाच्या आनी इंडिया आमच्या भारत सरकारान करूंक जाय. भारत सरकार जोड पावलान तेका कर्नाटकाक सपोर्ट करता आनी आमकां उलयता फक्त इतलेच खातीर खासदारकी खातीर आमचे दोनूच खासदार तेंचे 28 खासदार असो जो प्रश्न येता. कारण हे डबल जी गेमी खेळटा ती म्हारग जावन आसा आमकां. म्हादईचो विशय आमकां सॉल्व करपाक भरपूर चान्स आसलो तर तो म्हणजे टायगर रिजर्व करीत जाल्यार म्हादई उरतली आसली. पण हे डायवर्ट करीत आसा. आयज हो जो प्रश्न जावन आसा म्हाका ती खबर आसा की आमचे गव्हर्मेंट हे काँग्रेसचे आसा आनी हांगा बीजेपीचे आसा. पण एक सांगता तुका हो सगळो बीजेपीच्या कालांतरान जाल्लो आसा आनी हे कालांतरान म्हणजे बीजेपी सरकार आमच्या गोंय गव्हर्मेंटान जर खरें म्हटल्यार टायगर रिजर्व केल्लो जाल्यार आयज म्हादई वाचतली आसली. पण खंय तरी पाणी मुरलेलें आसा. अमित शाह येवन सांगता आमचें सेटींग जाल्लें आहा सीएमाचें कर्नाटकाचें आनी हेजे पयलीं. कळ्ळें तुमकां न्ही? तें सेटींग कशें जालें कितें जालें तें अमित शाह खबर आसा. आनी हे सेटींग करणारे लोक जे आसा ते आमकां गोंय काबार करपाक उठलेले आसा. कारण आमचे नॅचरल रिसोर्सीस म्हणटा ती म्हादई ते डायवर्ट करपाक ऑलमोस्ट तेंच्यांनी केल्ल्यान जमा जाल्ले आसा. आनी आयज तेंच्यांनी बजेटान घातला तो आपले फायदो पळयता. ते उसाचे आनी कसले धंदे करून घेता. खरें तांकां पिवपाचें पाणी तेंचे कडेन कितलेशीच 20 नदी आसा. 20 नदयो ते खंय तरी डायवर्ट करूं येता. म्हादई आमकां एकूच अशी नदी आहा ती गोंयकारां खातीर आसा आनी ती गोंयकारांची पालन पोशण करता. ती जावन आवय जावन आसा. खरें म्हटल्यार आयज प्रमोदाच्या सरकारान खरें म्हटल्यार ही आयज दवरपाची काळाची गरज जावन आसा आनी हेका एकूच सोल्युशन आहा तो म्हणजे टायगर रिजर्व.